सर असेंब्लीचे दुसरे दीस आयज आनी कितें विशय आनी सकाळी परतून बोवाळ जातलो म्हणून आयकपाक येता. आज एक म्हणजे जे कितें स्पिकराचेर एल्टन डिकॉस्टा जो ऑनरेबल MLA काँग्रेसचो आसा तो जे कितें उलयला तें बरोबर न्हय. आनी तातूंतल्यान सभापतीचो इन्सल्ट आसाच पूण सभागृहाचो इन्सल्ट आसा. आनी त्या खातीर जें रेजोल्युशन फाटल्या फावटी पास केलां ST रिजर्वेशन गोंयांत जावचें म्हणून ताजेर एटलिस्ट 2 अधिवेशनां तरी त्या नंतर जावपाक जाय. म्हणजे हें अधिवेशन जालें ताचें फुडलें अधिवेशन जावं तें जर जायना आसत जाल्यार आंदोलन हें करूंक शकता अशें हें आसा. आतां आपूण जावन मुद्दाम पांयार फातर मारून घेतलो ताका कोण कांय करचें ना तशें आयटलान केलां. आयटलान सभापतीचेर अशें आरोप करणे पेक्षा आनी तेंय बी विधानसभा डिक्लेअर जाल्या नंतर हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर ताणें माफी मागप हें योग्य आसा. आनी तातूंतल्यान बऱ्यो गोश्टी साकार ताजे मार्फत जातल्यो. कारण सभापती हें उच्च स्थान आसा आनी आमी तरी तें मानपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या हातूंतल्यान तें आसा. आज कितें मुखार जातलें तें तुमकां सभागृहांत दिसता. ऑपोजिशन म्हणटा हो प्री प्लॅन्ड आशिल्लो म्हणटा जे काल जाला तांकां म्हाका दिसना प्री प्लॅनाचो बी प्रश्न ना. कारण हें अधिवेशन डिक्लेअर जाल्या नंतरच्यो ह्यो गोश्टी आसा. खुबश्यो गोश्टी अधिवेशन डिक्लेअर जाल्या नंतर आमकां सुद्दां रिस्ट्रिक्शन आसा. तुमी आमकां प्रश्न विचारता तुमी मुखार कितें करता आमी तुमकां आन्सर दिवंक शकना. अधिवेशन चालू जाल्या नंतर प्रत्येक गोश्ट ही सभागृहांत सांगपाक जाय आनी मागीर प्रेसाक किंवा मिडिया कडेन किंवा लोकां पर्यंत येवपाक जाय. सर पूण आयज जे तुमी ब्रीज ऑफ प्रिविलेज घातला पळय ते प्रिविलेज कमिटी कडेन वयता न्ही. ती प्रिविलेज कमिटी कडेन वता. तरी आसतना आनी कितें बोवाळ जाल्यार तुमकां थोड्या वेळान कळटलें. पूण ते प्ले कार्ड बीन तुमी रुलिंगान आसून घेवन येयल्ले स्वता हरशी ऑपोजिशन येता अशें दिसता. पूण तुमच्या लक्षांत येना सभापती हें उच्च स्थान आसा जशें राष्ट्रपती हें उच्च स्थान आसा. MP आमचे राज्यसभा आनी ह्यातले जे सभापती आसात ते उच्च स्थान आसा. उपराष्ट्रपती हें उच्च स्थान आसा. गव्हर्नर हें उच्च स्थान आसा. तशेंच सभापती हें उच्च स्थान आसा. थँक्यू. माईक पुढे जाऊ.